गृहमंत्री राजनाथ सिंगान देशांतल्या क्रायम रेटीचो वर्सुकी रिपोर्ट जाहीर केलो. गोंया खातीर मात्शी बरी गजाल म्हळ्यार रजिस्टर जाल्ले क्रायम रेटींत गोंय बरे पैकी फाटीं दिसता. गोंय 25व्या नंबरार. 2016 गोंयांत 2692 केशी नोंद जाल्ल्यो. पुलिसां कडेन रजिस्टर जाल्ल्या गुन्यांवांचो आंकडो 2015 आनी 2014 परस बरोच कमी दाखयता. वर्स 2014 4466 गुन्यांव नोंद जाल्ले. 2015 ते 3074 पावले आनी 2016 ते आनीक कमी जावन 2692 जाल्यात. 2016 वर्सा गोंयांत रजिस्टर जाल्ले गुन्यांव अशे: खून 30 केशी, 30 खून; बेजबाबदारपणान लागून मरण 229 केशी, 264 सोंपले; बेजबाबदार बेशिस्त ड्रायव्हींग 222 केशी, 257 सोंपले; हुंडो 2 केशी, 2 हुंडा बळी; ॲसिड हल्लो 2 केशी, 2 जखमी; लैंगीक अत्याचाराच्या हेतून बायलांचेर हल्लो 142 केशी, 146 पिडीत; लैंगीक अत्याचार 41 केशी, 42 पिडीत; अपहरण 106 केशी, 133 पिडीत; मानवी तस्करी 35 केशी, 75 पिडीत; बलात्कार 61 केशी, गँगरेप ना; चोरयो 463 चोरयो, 215 गाड्यांची चोरी; घरफोडी खंडणी 14 रॉबरी, 2 खंडणी. हुस्को करपाची गजाल म्हळ्यार रस्त्यार एक्सिडेंटांनी मरण वा चडशे एक्सिडेंट बेजबाबदारपणान, खून आनी बाकीचे रजिस्टर गुन्यांव हो रिपोर्ट देंवल्यात म्हूण दाखयता. मात बलात्कार म्हूण रजिस्टर जाल्ले केशींचो आंकडो बरो चड म्हळ्यार 61 जाला. चोरयांचो आंकडो पळयल्यार चोरांक पुलिशेचो धाक दिसना. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.